जायते फावट आमी पळयलां जायतीं आमची शापाय शामाय एकसुरीची येतात. भुरग्यांक ल्हान व्हड करूंक तीं बारीक वागतात. तांकां गरज तेन्ना तांचो सांबाळ करूंक आमी विसरतात. राग दुस्मानकाय आमच्या काळजांत दवरून आमी जियेता. आमच्या भुरग्यांच्या झगड्यांनी पडून दुस्मानकाय वाडयता. तांकां मोगसून आनी आमी भुरग्याचेच भाशेन जावंक जाय. हो संदेश ह्या नाटकुल्यांतल्यान पळोवया. नाटकुल्याचें नांव भुरग्यां भाशेन जावया. गोरा ओ गोरा, आयज आमची सेजन बाय कितें करता गो? करतलें आनी करतलें रोजां. काजारू कोणाचे? वेलन्सियाचे? काजार म्हणजे रोजार. जालो सगळो बाजार. आगे बाजार म्हणजे रोजार रोजार रोजार. रोजारू मागीर कितें म्हणटाले? काजार बाजार. ही सारकी बेरी. तुका कानान बरें तेल दाखये आयकोंक येयना ती सायबा. पळय गो, म्हजो फोनूच स्टॉक ना मुगो. कितलेशे दीस जाले म्हज्या चेड्याचो फोनूच येना. पूण ते चेडवाचो फोन येता मुगो. पळय पळोवया कितें जालां तें म्हज्या फोनान. चेडवाचो फोन? होय. The person you have called is temporarily not available. The person you have called is temporarily not available. बॉल कसो येतलो? बॉल न्हू, कसलो फुटबॉल? आगे बॉल म्हणजे बॉल. बॉल कसो येतलो? तुज्या फोनार कांयच बॅलन्स ना. नाच गो, रुंबा. आगे नाच म्हणजे तुज्या फोनार कांयच बॅलन्स ना. शी सायबा सारकीच इराण करता. हाचे कोबऱ्यांनी तुजी कोणीच फटकून भेटिली. कोणी गो? कोणाक मारतात? माजरा. आगे कोणी म्हणजे शी सारकीच इराण केले आयज हे पायले. बघा तिचे तिचो पूत तिका गोंयांत एकसुरी सोडून लंडनाक गेला. तूं लंडन केन्ना वयता गे? आमकां न्ही गो, व्हरलो लंडनाक. तुज्या पुताक सांग मगे तुका लंडनाक व्हरलो. तुका खबर आसा थंयसून बरीच थोडी पडटात पळय. तुज्या पुताक तुका व्हरोंक कुशीना. तो फकत तिका पयशे जोडून गेला. आसूं कितें, थंयसून तूं वचून हांव कितें करतली? आमचे गोंयांत बरें. सो बरें तर हांव येता, म्हाका रांदूंक जाय. बरें, बाय. शौर्य हांव ते सायडीन रावता, तूं हे सायडीन राव. चल दोरा कॅच कर. दोरा. येस, हो पॉट म्हाका. ना ना, हांव केन्ना पियां? म्हाका रिंग लावंकूच ना. रिंग अशें सायडीक सायड गेला. स्वराज करता तूं अशें कितें तूं वचून घेवया. बरें चल राव. येस वेलेन्सिया, हो पट म्हाका. तूं आउट. आय एम नॉट आउट. तुजे रेडी झोप नीट तेकला. सो हाव कॅन आय बी आउट? तूं स्वताच चिटींग करता. कितें खंयचे दी तें रिंग. हांव वेलोस्का घेवन खेळटा. वेलोस्का तूं गरज ना. हांगासर कितली फ्रेंड्स आहा. रूथ आहा, एलिझाबेथ आहा, क्लेन्सी आहा. गरज पडल्यार हांव फादर कॅबिनाक आपयतलें म्हाका. ओदीक बरें, तुज्या पेल्याक घेवन खेळल्यार बरें. एलिसिया तुका बरेंच सांगता तें रिंग म्हाका दी मूड. ना दिवचें ना. हें रिंग म्हजें. दोन रिंगां चोरून गेल्या. आजून दिवना. तूं सोन्याचें व्हडलें चोर. तुवें म्हाका चोर म्हटलें. हांव चोर जाल्यार तूं आशीचे कास्ताचे लावते. म्हजें कान बरें मातूक खातालें मुगो. आलगे तुजें त्या तुजें नांव हांव फादर कॅबिनाक सांगतलें. तुजें चोर जाल्या रिंग मारून फोडटलें. आनी हांव तुजें धोकेच मोडटलें. तो पळयता. यो गोबी पळोवया तूं हांव म्हाजें मामीक सांगतलें. आगे म्हाजें माय मी हांगा दोगांक दिता. यो गो बेगीन भायर यो गो. तुजें चेडूं म्हजें चेडवाक मारता. ओ रोजिता. म्हज्या चेडवाक दुखून फकला वयलें. कित्याक लागून गो? ताका फकत दुखल्ला. ना तो रोखड्याची ट्रान्सफरांस चालवपाची. आवय सायबा ती व्हडली राक्षी. कितें तुवें म्हाका राक्षी म्हटलें? हय तूं राक्षी. रोखडेच झगडो फुडें.
चौकटीचे सुद्धा माय तुका हांव राक्षीत दिसता रे माय तुका हांव राक्षीत दिसता तुमकां दिसता हांव राक्षीत म्हणून पूण ते गोदिनान म्हाका राक्षीत म्हटले येवन दी म्हजें गोड आयज पासून म्हजें गोड साकरामेताचें गोड म्हाका राक्षीत म्हणून येवन दी तेका कितें करता गो सोलो सोलो पुनव दिसता तूं सोलो मोठो कसो अगल तुका हांव राक्षीत दिसता रे ही राक्षीनूच वयल्यान आपूण राक्षीन काडले आकाश राक्षीन केला कितें तूं पेन्सी कितें जाला गो म्हाका जाल्यार कांयच समजना तुजें आकाश तू जाणाय आयज पॅलेसिया आनी एलिसिया केन्ना केन्ना झगडूंक लागली हांवें वचून एलिसियाक दुखलो सगळो उडयलें त्या पाराक रोजितान म्हाका राक्षीत म्हणलें म्हाका जाय तुवें आतांच वचून ताच्या घोवाक पंपयलो कितें म्हणून दुसरे पावल ताणें जर म्हाका राक्षीत म्हणली जाल्यार हांव ताका रोग तुमकां पिवतलें आनी ताका टपाल म्हणून दवरतलें आज वयता म्हणपाचें ना जाल्यार बरें बरें वयता रोजिता तो दोन मेवल्यार हांव थंयसरून ताका सांगता आनी रोजिता मेवल्यार ताचेर वयल्यान वयर सोटा सोट करून मारता पूण म्हाका पयलीं इल्लीशी चाव तरी दिवंक जाता तुका कित्याक सदांच काल लागता यो सी ओल्डी राक्षी आगो रोजिता कितें जालां बायलां सगळ्यांक खूब आवडटा बायलान भितरल्यान सगळें कायतून घेवली ते फॅन्सी म्हज्यो केश्यो पेले पेले करून आपल्या घोवाक सांगता आसतलें केशी कसल्यो त्यो ते हांव नको आगो रोजिता जाला तरी कितें त्या भुरग्यांच्या जोगड्याक लागून ते फॅन्सी म्हाका जाणा म्हटलें ताणें म्हाका अशें म्हणपाचें आनी तुका त्या लोकांची बायले कशी मेळ्ळी चालू देखून म्हाका जाय तुवें वचून ताच्या घोवाक सांगलें दुसरे फावटी ताची बायलेन तोंडाक तोंड घालें जाल्यार हांव तिका आडयेन पिडयेन पिटून मिठाच्या पाराक सद्या नीटूय खबर जाला आनी बाबा जाल्यार म्हाका सांगता आरे तूं सामको भिवूटो तुजे लागीं कांयच जावचें ना हांवूच ताका दाखयता कितें पळय पळयात काल ती भुरगीं एकामेकाक शोधताना जवळली आनी आयज परत एकठांय खेळटा पूण आमी जाणटी दुस्मनकायेचान कित्याक जाय पळय हो जावन आसा भुरग्यांचो भुरग्यांच्या भाशेन आमी विसरूंक जाय ओय आकाश तूं सांगता तें सगळें सारकें आसा जेजू अशें म्हणटा धाकटुल्या भुरग्या भाशेन देवाचें राज मानून घेनात ती तांतून भितर सोडली ना देखून आमी सगळीं ल्हान भुरग्या भाशेन मुख्य मोलाची जावया मागीर दिसोक नाका जैसा देश वैसा भेष जैसा देश वैसा देश सोचवोक ना जाणात तुमी म्हज्या पुतान म्हाका फोन केला तो येता म्हूण गोंयांत म्हाका व्हरपाक हांव चल्ली लंडनाक अरे तू चोरली लंडनाक फाटी हांवें तुज्या पुताक जायते वायट उतरांनी उलयली हांव चुकलें आसूं न्ही तें हांवें म्हज्या पुताक बक्षिलो पयलींचे सगळें विसरून आमी भुरग्या भाशेन जावंक जाय वडिलांचे मेसांक घेवप हे खूब म्हत्वाची तांच्या मागण्यांनी आमकां भरपूर बरेपण फावो जाता
तांचे फेसांव आमकां आशिर्वादान जोडटा. God bless you. God bless you. आमी भुरगीं आसली तेन्ना ताणी आमचो जायतो परमूस केलो. तांची जायते पिराय आमी तांचो सांबाळ करपाची गरज. होय, आमची शेकाय शेमाय आमच्या वाडट्या जिवितांत खूब म्हत्वाची आनी वालोराची. ताणी आमकां तशेंच आमच्या आवय बापायक वावाटान आनी बरे देखीन वाडूंक जायतो आदार दिला. ती खूब जाणवायेन बोल्ल्या आनी बऱ्यो चाली रिती तांचे कडेन आसा हें आमी समजिकायेन मानून घेवंक जाय. होय, होच संदेश घेवन आमी आमच्या शेपाय शेमायचो मोग करुया आनी तांकां आमचो वेळ दिवया आनी धाकटुल्या भुरग्या भाशेन जावया. Happy Independence Day.